सेंट फ्रान्सिस झेवियर यांचं फेस्ट सुरू होताच खाजेकार, मेणबत्ती विक्रेते आणि विविध पारंपरिक वस्तू विकणाऱ्या कुटुंबियांनी आपली स्टॉल्स उभारण्याची पिढ्यानपिढ्या परंपरा यंदाही कायम ठेवली. या निमित्तानं धर्मापेक्षा परंपरा, श्रद्धा आणि सांस्कृतिक नाळ अधिक मजबूत असल्याचं चित्र इथे पाहायला मिळालं. हांगासर लोक आंगोणीक येता, फुलां फाती व्हरता तेका आमी दिताले. मागीर पोरं आमकां विकूंक गेल्या भरपूर विकूंक गेल्या लोक हांगासर येता. पूण आतां पयलो दीस न्हू मागीर लोक जावंक ना. मागीर आतां फुडें फुडें लोक खूब जाता. कितले दीस पर्यंत आसता ही? आमी अशें कायमचे आसता, वर्सा 12 म्हयने आसता. हांगाच आसा. हे ते 15 दीस तुमच्या खातीर भरपूर आसता लोक. हय तेन्ना लोक गोंयचे भायलो खूब येता न्हू हे करपाक. तेका लागून हांगा आसता. नाल्यार आमी असले 12 म्हयने आसता चालू. कितें कितें आसता दाखय. ही बायल, हो दादलो, एक काळी, घर आसा, नाग आसा, बायलेक कितें आसा आनी दादल्याक कितें आसा तितकें आसा. गोंयच्या साहेबाच्या हितून जाता ना अशें आनी आमी गोंयच्या साहेबाच्या पोट भरता आमकां आनी कांय न्हू. मागीर तुम्ही लोकांक सांगता हे कितें लोक मागीर येवन विचारता कितें काय तर मागीर आमी सांगता भुरग्यांक घालता ना ते मागीर येता घालपाक परत रिटर्न येता घालपाक मागीर परत व्हरता ते आमकां. जे आंगवण आसा ती घालता मागीर. पूण लोक थोडी भुरगीं व्हरता धाकटे धाकटे मागीर टुरिस्टांक खबर आसा न्हू आमी सांगता बच्चे के वास्ते डालो तुमको वो जाएगा तुम वापस आएगा आमको ढूंढने को. मागीर ती हांगासरूच येता मागीर सोदपाक येता ते आमी हांगाच आसता सांगता तांकां. अशें जालेलें आहा मागीर तुमकां मेळपाक येता तुमकांय मेळपाक येता ते आनी भुरगे परत रिटर्न घालता ते मागीर जाले आपण परत रिटर्न घालता. थोडे भुरग्यांक एक एक बायल येयलेली ती सांगता आपूण ते चोडूं सगळें रडटा मागीर ती घोवाक मागीर ते बायलेन सांगलेलें आपल्या भुरगे घाल म्हणून. आतां जालें न्हू आतां आमी परत गोंया मागीर तिणी परत भुरगे तिणी म्हाका परत सांगलें अशें अशें आहा म्हणून. 21 वर्सांनी विकता हांव रोजरी रिलिजियस आर्टिकल्स आंगूण आनी प्लस बाकी फुलां. आता हे हार व्हरपा येता हय हार आनी मेणवाती लोक व्हरता आनी आंगूण व्हरता आनी पोर मातशी तेणी आमकां 20 जाणांकूच दिल्ले फादरान बी मिटींग घेवन बिशपान बी सगळ्यांनी 20 जाणां बसपा दिले आमकां. हे फावटी सगळ्यां म्हणजे व्हडली फेस्त ना न्ही पंचायत दिसता. फादरान सांगला म्हाका ऊन गेले ना विचारपाक फादरान आपल्या ते काय खबर ना पंचायत पळयतली. आता लोक टुरिस्ट येता. टुरिस्ट येता कितें कितें व्हरता तेंची? टुरिस्ट आता काय म्हणना व्हरप आमची गोंयकारांची न्हू ते देवा आंगोळ्यो बीन आनी थोडी टुरिस्ट जाणां आसता पळय क्रिश्चन टुरिस्ट आनी थोडी जाणां हिंदू सुद्दां ती आंगोळ्यो बी व्हरता मागून देवा घालपाक. टुरिस्ट भायली हय जाणां ती येता व्हरता. आता तुम्ही फुलां कितली वाजून विकता? आता जालें म्हाका सगळी 21 वर्सां जाली. सगळेच विकता तिनी वस्तू हांव 21 वर्सां विकता. 2 वर्सां मातशें हांव बरें नासून पडलेलें म्हणून हांवें विकलें नासलें. बारीक चाणीन पयले आसतले कशे तरेन चेंज जाले हांगा कशे तरेन आता मातशें बदलाव जाले न्हू. हय आनी दुसऱ्याची देवाचे पण मागलें काम जाता लोकांची. लोक मागोन व्हरता आंगोण बी फोर्स करपाक गरज ना. So we are doing this from almost I'm the third generation basically. So 1930 म्हणू शकता तेन्नाच्यान आमी करता. सो म्हाजो ग्रँडफादर पयलीं करतालो मागीर म्हाजो फादर आनी नाव वी आर द थर्ड जनरेशन. सो अशी आमची स्टोरी आसा. So like any idea like from which year you all started? एक्झॅक्ट खबर ना बट मे बी 1930 अशें आसूं शकता मे बी तेच्या पयलीं आसूं शकता बिकॉज कोणाकूच आयडिया ना इवन माझ्या पेरेंट्सांकूय आयडिया ना की केन्नाच्यान स्टार्ट जाला एक्झॅक्टली ते. So every year you all come? Yeah, every year. So any other places you all also like? ना तशें एक हांगा ओल्ड गोवा पणजे आनी बोडगिनी जात्रेक घालता बाकी खंय ना सद्या तरी. Like सारखे like every मुखे आसता म्हणजे like area and different area. हय डिफरंट एरियांक डिफरंट आसता तशें पण आमी चड करना पण बेसिकली आमचे ओल्ड गोवा आनी पणजे म्हटल्यार आमी सारकी फेमस. दिवाडकर स्वीट मार्ट म्हटले की लोक आमकां सोदीत येता. लायक तुमची स्टॉलान कितें कितें आसा? खाजे आसता काडयो बोडयो माना मागीर लाडू जलेबी आमी फ्रेश करता सारके एवरी मॉर्निंग जलेबी आमच्यो फ्रेश येता सारक्यो बाकी सगळें फ्रेशूच आसता तशें. गोंया फेस्ताक लायलो म्हटल्यार आतां 30-40 वर्सां जाली हांव चण्याची पट्टी लायता. हांगा बरोवंक साहेब उगडलेलो त्या कारणान ह्या वाटेर नांव आमकां मेळो नासलें
तो म्हाजे सकयल आसले आनी एक बट्टी चण्याची बट्टी म्हणजे 2 चण्याची बट्टी लागता हांगा आणि कशेंय जाल्यार हांगा गोंयच्या साहेबाच्या नांवार आमचे चणे भरपूर सोंपता आणि आमची वर्साची पेज कशी ती लायक तुम्ही आता केन्ना सांग तुम्ही स्टार्ट केले हे आता हांगा आता 24 तारखेच्या नव्यानं स्टार्ट जाता खरी पण आमचं त्याच्यात 15-20 दीस पयलीं आमचें काम स्टार्ट जाता म्हणजे ते पयलीं आमकां चणे हाडून बरे सुकोवचे पडटा तेका बरे म्हणजे एका चणे म्हणजे अशें कितें आसा तेका मेहनत खूब आसा भट्टे वयलें काम म्हटल्यार सामकें उज्या वयलें काम अर्ली मॉर्निंग मी 6 वाजता पूण सुट्टा 7 पूण आमकां डेली 4:30 ते 5 उठून आमकां भट्टे उजो घालून आमकां सगळी तयारी करची पडटा डेली आणि लायक तुम्ही आता हे बिझनेस केन्ना स्टार्ट केल्लो तुम्ही हे बिझनेस आमचो मूळचो म्हणजे आता म्हाका जाली 45 वर्सां त्याच्यात पयलीं म्हाजो बापूय करतालो आनी हांव ट्रेडिशनल बिझनेसूच हांव हे करता आनी हांव खंय कामाक बीन वचना ह्या बिझनेसानूच हांव हॅपी आसा